ओके. स्टेप घेतल्या ते खऱ्यांनी आणि म्हाका तितूंक भरपूर सपोर्ट येयले कडेन आसा आमदार सुरेश कबरानान जे हांगा आयज तितूंतल्यान पळोवपाक मेळटा जी धर्माला पळोवंक मेळटले की कामांय खूब केल्या आनी इतलें म्हणटा हांव बाजारकाराक इवन जे कोण हांगा आसा तांच्यांनी घाण करची ना कित्याक घाण जातकीर काळखा भितर आसा ते हांगा हाडून दवरची आनी कलेक्शन पॉयंट केले कडेन आसा आनी जे सकाळ फुडें कामां वयतात रस्त्यार उडयतात तांच्यांनी बीन एक गोश्ट लक्षात घेवची की हांगा कलेक्शन सेंटर घालूं. भाई आयज खंय तरी वेस्ट डेपोजीट एक सेंटर एक उक्ती केल्ली आसा आनी तुमचे थोडो काळ उरले आसा आनी त्या कार्यावळा भितर एक तुमी एक बरें काम केल्लें आसा. कितें सांगून दिसता तुका हेजे बद्दल? आयज हांवें बरें दिसा म्हणजे 26 जानेवारी रिपब्लीक डे त्या दिसा एक बरें मोठें कार्य केले कडेन म्हणजे जे बेस्ट डेपोजीट सेंटर घातले कडेन जे आमी कावन्सिलर मेळून आनी आमदाराच्या सहकार्यान जे कोण सकाळ फुडें कामां वयतात किंवा कोणाक टायम मेळना घरा कडेन रावनासतना तांच्यांनी हांगा आपले कितें वेस्ट कितें ते हांगा डेपोजीट करपाक ही स्कीम दवरले कडेन लोकांक जाता तितली सुविधा ही बरी दिले कडेन आनी जे बाजारकार आहा तेंचे जे जमनीर रस्त्यार उडयनासतना हांगा हाडून कलेक्शन कलेक्ट करतले. आनी सांगपाची दुसरी गोश्ट म्हणल्यार आयज खुबशे लोक जे रस्त्यार उडयतात मुद्दाम जावन तांकां हांव निवेदन करता म्हणजे मागता की तांच्यांनी रस्त्यार उडोवची न्ही तांच्यांनी हे सुविधाचो उपयोग करून घेवचो. तर म्हळ्यार सारकें बाजारां कोडकुडा सायडीन ना तुमी येवन तुमच्यान समज जायना जाल्यार खंयच्यानूय तुमी हें कलेक्शन पॉयंटार भाई येवकार तुमकां सगळ्यांक. फकत इलेक्शनांत एक 2-3 म्हयने उरल्या आनी ह्याच काळा भितर एक बरें काम केल्लें आसा तुमी वेस्ट डेपोजीट सेंटर एक उक्ती केल्ली आसा. कितें सांगून दिसता हेजे बद्दल? हेजी राव